सरपंच बाब, काल प्रेस कॉन्फरन्स घेवपाक आयिल्ले तुमचे पंच मेंबर रॉबर्ट आनी मिंगेल हेंच्यांनी प्रेस घेतल्या आनी तांच्यांनी एक टॉपीक येयलो तो शपथीचेर, हाचेर तुमचें कितें म्हणणें आहा? पळय, ज्या दिसा गणपतीची शपथ आनी बायबलाचेर हात धरून तेंच्यांनी जी शपथ तोडली, जे आमी 5 वर्सां एकी कडेन रावन काम करतले पंचायतीन म्हणून तेंच्यांनी एक शपथ घेतली, नाल्लार हात दवरून आमी प्रमाण जाल्ले, बायबलाचेरय आमी हात दवरलेले आनी एक मतान एक विचारान पंचायत चलयतले आनी 5 वर्सां आमी एकी कडेन रावन काम करतले, खंयच आमी फुडचे ना. ही जेन्ना शपथ ज्या दिसा तोडली पळय तेन्ना ते दोगूय म्हाज्या मनानसून गेले आनी म्हाका एक्चुअली तेंचेर भाश्य करपाची म्हाका खरीच गरज ना. आनी सेकेंड हांवें एक पॉयंट तेंच्या बद्दल एक आयकलेलो की कितें तरी ग्रामस्थ कोण तरी फोर्टनायट मिटींग गेल्लो, फोर्टनायट मिटींग. हांव म्हणटा तो ग्रामस्थ जो जावन आसा पळय तो पुरेपूर तेचो एक सामको बरो म्हाका तो फ्रेंड, तो सगळे वळखतात तेका आनी तो कसो पावलो आनी तो कित्याक येयल्लो आनी तेका कोणी आपयल्लो, म्हाका दिसता उपकार करून तेणें तेका किंवा तुमी तेका प्रेसा मार्फत तुमी तेका विचारूं शकता की तो कसो पावलो आनी तोय बी भितर येयलो थंयसर मिटिंगेक, ती फोर्टनायट मिटींग सोंपोवन येयला तो आनी तेका काही पंच मेंबरान तेका आपयल्लो तेची कितें तरी विचारपूस करपाक, कितें तरी तेचो इशू जाल्लो पर्सनल, सो तो थंयसर येयलो, तेंच्या कडेन भाश्य केलें आनी तो गेलो. आनी तिसरो जो पॉयंट हांवें तेणें म्हटलें की हे चौगूय जाण भायले भायले म्हणटा, जे आमचे संपदा आजगांवकर, चेतना पेडणेकर, राजेश मांद्रेकर, तशेंच आमचे एक्स सरपंच महेश कोनाडकर, हे भायले म्हणटा, हे भायले भायले परतून परतून म्हणटा. म्हाज्या प्रेसान तुमी क्लियर पयलां आसतलें की हांवें म्हाज्या भाशणांत इवन म्हाजे जेन्ना सरपंच जाला पळय त्या दिसा पासून हांवें 11 पंच आमी एकी कडेन, आमी 11 पंच मेंबर एकी कडेन रावन काम करता, हेच म्हाजे शब्द आसा. हांवें म्हाज्या फाटल्या प्रेसान हांवें म्हणूंक ना खंय की ते भायले म्हणून भितरले अशें करूंक ना. हांवें जाता तितलो प्रयत्न सगळ्यांक एकी कडेन घेवन चलपाक प्रयत्न केला. हांवें सांगता तुमकां, जेन्ना मार्च 11 तारीख 2024 जेन्ना सरपंच पद हांवें हातीन घेतली, 2 म्हयने कोड ऑफ कंडक्ट आसलो, म्हाका कांयच काम करपाक मेळोंक ना. जो म्हाका टायम मेळ्ळो त्या टायमान हांवें जायते गोश्टी जे गांवांक लागून पब्लीक क्रिमोटोरियम, जे MRF shade, हेंकां जी कितें पेपर वर्क करपाक जाय, एडमिनिस्ट्रेशन वर्क करपाक जाय, हांवें स्वता डिपार्टमेंटान ज्या ज्या डिपार्टमेंटान वचूंक जाय त्या त्या डिपार्टमेंटान जे कागदपत्र करपाक जाय त्या कामांनी सामको बिजी आसलो. सेकेंड थींग म्हटल्यार जो आमचो ग्रावंड कितली तरी वर्सां जालीं ग्रावंडाचेर कांयच कोणी लक्ष घालूंक ना. त्या ग्रावंडाच्या निमित्तान म्हाजो एक पंच मेंबर, म्हाजो कलीग किरण सावंत हेंकां घेवन पणजे आनी खंय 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 डिपार्टमेंटान वचूंक जाय त्या त्या डिपार्टमेंटान आमचें येवप वचप जातालें. तशेंच आमचें फीश मार्केट आसा, जायते गोश्टी आसात जे मार्केट एरिया आसा, खुबशे म्हाका जे कितें काम करपाक जाय, जे जे लोकांनी कितें कितें दिल्ले विशय ते सुटावो करपाक लागून त्या त्या गोश्टीन हांव सामको बिजी आसलो. आनी मेन आनी प्रामुख्याची गोश्ट म्हणल्यार जे आमचे शेतकरी भाव फाटल्या दिसांनी जे शेती तेंची पिड्यार जाल्ली आनी तेंकां एक हांवें कमिटमेंट केल्लें पंचायत मार्फत ना जाल्यार एटलीस्ट हांव स्वखर्चान तेंकां एक मदत करतलो. आनी हांव खरेंच उमेदीन सांगता तुमकां की हांव एक जे हांवें शब्द दिल्लो शेतकऱ्यांक, त्या शेतकऱ्यांक हांवें तेंकां जें कितें दिवपाक जाय पळय ते म्हाजेर नो कॉन्फिडन्स मोशन हाडच्या पयलींच हांवें तेंकां 2 दीस पयलीं तेंकां क्लियर केलें. आनी मुख्य आनी प्रामुख्यान हांव तेंकां सांगूंक सोदता, ज्या दिसा तुमी नो कॉन्फिडन्स मोशन घालून एज अ सरपंच म्हणून म्हाका ड्रॉप केलो, आयज सत्ता तुमचे कडेन आहा, मेजॉरिटी आहा तुमचे कडेन, ह्या बारीक बारीक गोश्टीचेर लक्ष दिवं नाका. जाता तितलो प्रयत्न करा की गांवांत जी कितें कामां उरल्या ती फुडें आनी तडीक लावपाक. खुबश्यो गोश्टी आसात, समस्या आसात गांवांत. मेन म्हटल्यार प्रामुख्यान जी क्रिमोटोरियम जी फायल प्रोसीड केल्ली आहा ती फॉलोअप करपाचे प्रयत्न करा. दुसरी गोश्ट आमचे ते MRF shade, जे काही आमचे जे स्कुलान जे वयर कॉलेज आसा, मांद्रे कॉलेज पंचायत वयर, तांकां खुबशे प्रॉब्लम्स जाता, ती खंय तरी दुसरे कडेन रिलोकेट करपाचे प्रयत्न करा. आनी जायते ग्रावंड्स आसा, फीश मार्केट आसा, हे गोश्टींनी विचार करा, असो टायमपास करूं नाका, कारण तुमचे कडेन आयज मेजॉरिटी आसा आनी ह्या गोश्टीक गांवाचो विकास करपाक लागून हांव तुमच्या बरोबर तुमच्या अगेन्स्ट वचपाक ना. आयज मेजॉरिटी तुमचे कडेन आसा, घड्या सरपंच करा तुमचो कोण आनी जाता तितलीं कामां तुमी प्रयत्न करा फुडें व्हरपाक. म्हाजो सपोर्ट जसो पयलीं आसलो तसोच फुडें सपोर्ट आसतलो आनी तेंकां ऑल the best म्हणटा हांव फुडें तेंच्या वाटचालीक. आनी अशेंच पॅनल जे 2.5 वर्सां आसात ते अशें टिकोवन दवरा, जशें तुमी एकवट दाखयल्या 6 जाणांनी मेळून तसोच एकवट दवरा. हांव देवा गणपती कडेन मागता की तुमकां एकवट रावचें तुमी आनी जेणे करून गांवाचो विकास जावचो, हांव इतलेंच चिंत्ता. आयज आमदारान एक स्टेटमेंट केला की बाळा म्हणटा आपलोच म्हणटा, म्हणजे पंच सरपंच आशिल्लो एक्स सरपंच तो बाळा आपणच आपलोच म्हणटा, आपल्या पॅनलाचो. कितें सांगूंक सोदता तुमी? तुमी मदीं म्हणटले की तेंचेर टिकाय केल्ल्या तुमी की ना हे सगळे आसा ते आमदाराचेर हात म्हणून, अशें कितें सांगूंक सोदता ह्या वेळार? पळय, हांवें टिका हो शब्द ना भितर. म्हाजें कितें मत आसलें जेन्ना ज्या अर्थान जे म्हाजेच मनीस, हांव आजून सांगता, जो रॉबर्ट फर्नांडीस म्हणटालो भायले भायले चौगूय म्हणटा, हांव तांकां खूब लागींच्यान जाणा ते चौगांयकूय. तर ते मनीस कशे आहात कितें आहा ते हांवें तांकां आज पर्यंत कसलेच भाश्य उलोवंक ना. आयज ते एक खंय तरी पॅनलान नासले, पण म्हाजो पयलींच्यान the day one पासून जेन्ना पॅनल घडले, जे 7 पॅनल म्हणून 7 नंबर केले, ते पयलीं दयानंद सोपटे ह्या पॅनलान आसले चौगूय जाण. जेन्ना जीत आरोलकर हेंच्यांनी, MLA Jeet Arolkar हेंच्यांनी जेन्ना पॅनल घडयले तेन्ना ते विरोधान कशे 4. तर म्हाजो the day one पासून जे चौगूय जाण आसात पळय तांकां विरोधान अशें नाका, आमी एकी कडेन रावन 11 जाण मेळून पंचायत चलोवया. त्याच पद्दतीन हांवें तांकां आज पर्यंत तांकां तसोच ट्रीट करता की ते सुद्दां आमचेच एक भाग, आमी तांकां आमचे परकी अशें म्हणिना किंवा विरोधान अशें म्हणिना. सो त्या दृश्टिकोनान पळोवपाक गेल्यार आमी 11 जाणूय मेळून पंचायत चलयताले. आनी ह्या दिसा जेन्ना म्हाजेर नो कॉन्फिडन्स मोशन येयलो तेन्ना म्हाजेच काही सामके क्लोज समर्थक म्हाजे पंच मेंबर तेंची जेन्ना त्या नो कॉन्फिडन्स मोशनाचेर सिग्नेचर हांवें पळयलें तेन्ना हांवें शॉक जालो. आनी खंय तरी दिसताच शेवटी आपले ते आपलेच. आनी त्या टायमार जेन्ना खंयसून तरी मॅसेज येतात न्हू की आमकां एक प्रेशरायज केल्लें, आनी प्रेशरायज जेन्ना माननीय आमचे जीत आरोलकर हेंचें नांव खंय तरी फुडें येवपाक लागलें की हे प्रेशरायज करता, सो खंय तरी दुखलें मनान. जीत आरोलकर आमी जे मांद्रेचे MLA जावन आसात, तुमकां सगळ्यांक खबर आसतली की ताका जेन्ना आमी, हांव म्हाज्या मनाचो विचार असो की जेन्ना एका मनशाक जेन्ना मानलो तेन्ना एक सामको मानलो म्हणजे आनी ताका आनी फाटीं फुडें आमी तांकां एक विश्वासघात करपी आमी न्हू. एकदां दिलें म्हणजे आमी दिलें, एक सरळ वागणारे आमी मनीस आसात. सो कन्वर्जनाच्या विरुद्ध जायते गोश्टी घडले, आमदाराचेर सुद्दां हल्लो करपाचो प्रयत्न जालो. हल्लो इन the sense म्हणजे ताका एक टॉर्चर करपाचो प्रयत्न जालो काही मंत्र्यांनी. त्या टायमार होच मनीस फुडें आसलो की जेन्ना आमदार एक खंय तरी मांद्रे कॉन्स्टिट्युएन्सी पेडणे तालुका जर वाचोवपाक फुडें सरला आनी ताका जर इतलो त्रास जाता जाल्यार ताका त्रास करच्या पयलीं तुमी म्हाजेर घाव घाला. तेच्या घराचेर विशय येवपाक लागलो, हांवें म्हणलें तेच्या घराचेर वयच्या पयलीं म्हाज्या घराचेर या. सो तेन्ना आमी ताका साथ दिले. हांव आजून सांगता की म्हाजें तेच्या बद्दल कसलेंच पर्सनल वैयक्तीक म्हाजें कांयच ना. म्हाका जेन्ना वायट केन्ना दिसता पळय, हांव खंयसरच हांवें अजून कसलीच घोशणा करूंक ना की हांव विधानसभेक रावता किंवा आनी खंयच्या इलेक्शनाक रावता. आयज गांवांत एज अ सरपंच म्हणून हांव जालो, पूण म्हाजी जेन्ना पयलीं आसलो एक पंच मेंबर तेन्ना वॉर्ड पुरती हांव काम करतालो. जेन्ना सरपंच जालो म्हणटकीर गांवांत सरपंच एक कितें काम करूं शकता आनी कशें कितें लोकांक बेनिफीट मेळोवंक शकता त्याच पद्दतीन हांवें गांवा पुरती काम केलें. पूण खंय तरी म्हाका अशें दिसलें की आमदाराक मे बी वायट दिसलें ह्या गोश्टीचें. हांव गांवा पुरती आसा, हांव खंयच्याच सायडीच्या नेबरर विलेजीस जे चोपड्या, आगारवाड्या किंवा आरांबोल आनी खंयच्या ह्या विलेजीन केन्नाच पांय दवरूंक ना. गांवा पुरती एज अ सरपंच म्हणून एक कितें करूं शकता त्या पद्दतीन हांवें काम केलें. नुकतीच आतां म्हाज्या मनान एक बरी कल्पना, अशे एक जाणकार थोडे व्यक्ती आसले की आमचे मांद्रे कॉलेज आसा किंवा आनीक जे हायर सेकंडरीज आसा तेतून जी भुरगीं आसात तांकां एक स्टायफन म्हणून दिवन गांवान प्रत्येक वॉर्डान जे जे आमचे विलेजर्स आसात प्रत्येकाच्या घरा वचून तेंची एक सर्वे करचो, कितले भुरगे एड्युकेटेड आसा आनी जांकां आजून नोकरी ना तेंची कितें समस्या आसा, कित्याक प्रत्येक पंच मेंबर हो डेली घरा वचून काडूं शकना न्हू तेंचो सर्वे. सो त्याच पद्दतीन आमी एक पंचायत मार्फत तांकां कितें स्टायफन दिवन भुरग्यांक सांजच्या वेळार अशें प्रत्येक वॉर्डांनी वचून एटलिस्ट आमकां तेचो सर्वे मेळटलो, कितें डिफिकल्टीज आसा गांवांत, उदकाचो इशू आसूं शकता, इलेक्ट्रिसिटीचो आसूं शकता, जे पांय वाटेचो इशू आसता, शिवाय लोकांक नोकरी ना. सो ही सगळी गोळा करून आमी कितें तांकां मदत करूं शकता ह्या 2.5 वर्सांत, तो एक म्हाजो प्रयत्न आसलो. आनी खुबश्यो गोश्टी आसले एक्चुअली म्हाका आनी एक जर 6 म्हयने जर मेळले हांव एक थोड्यो गोश्टी काम करूंक सोदतालो, कारण हांव त्या गोश्टींनी बिजी आसलो. सकाळीं 10 बसतालो पंचायतीन ते 1:30 जायसर आसतालो, 1:30-2 जायसर, सांजचो तसोच 3:30-4 पर्यंत बसतालो, 6 पर्यंत बसतालो हांव. आनी खुबशे म्हाज्या स्टाफान, जो पंचायत स्टाफ, भरपूर म्हाका मदत केली. जायते एडमिनिस्ट्रेशन आसले पळय तांकां ते कामां वांटून दिल्लीं आनी बऱ्या पद्दतीन काम करताले. सो खंय तरी मदींच हे ऑबस्ट्रक्शन येयलें सरपंच पद. हांवें तांकां जेन्ना नो कॉन्फिडन्स मोशन म्हाजेर येयलो, जेन्ना ऑब्जर्वर येयल्लो बीडीओनच्यान, तेन्ना तांकां क्वेश्चन केल्लो जेंच्यांनी सायन मारले 6 जाणांनी की हे कित्याक लागून नो कॉन्फिडन्स मोशन, जाल्यार तेंच्यांनी थंयसर मेन्शन केलें पर्सनल रिजन म्हणून. सो हांवें जेन्ना म्हाका तेंच्यांनी कमेंट्स केलो तेन्ना हांवें त्या ऑब्जर्वराक सांगलें, if it is an personal reason, तेंच्यांनी जर एक म्हाजे कडेन जर एक रेजिग्नेशन मारलेलें, I could have given with happily, हांव तेंचे कडेन रेजिग्नेशन दिता आसलो. पूण हें कित्याक लागून अशें? आनी ते बी ऐन आमच्या चतुर्थीच्या वेळी. मतदारसंघात मांद्रे ह्या गांवांत बरेच घडामोडी जाल्यात आनी कांय दिसां पयलीं माजी सरपंच अमीत सावंत, ताच्या उपरांत बाळा नायक हो सरपंच जालो आनी तेच्या उपरांत आतां नो कॉन्फिडन्स घातल्या तेचेर आनी आतां नवीन सरपंच कोण हो एक प्रश्न आसात. आनी अमीत आनी जो बाळा आसा हांच्या बद्दल तुमचें कितें म्हणणें? पळय, जे पॅनल घडलेले ते पॅनल घडटना हांवूय तेंच्या वांगडा म्हज्या आसलो आनी आजुनूय हांव तेंच सांगता, गॉसिपींग आनी भायर कितें कोण उलयतात तें हांव हें करून म्हणजे चड हें घेयना हांव, कित्याक दोगूय आहात ते म्हाज्याच पॅनलाचे म्हाजेच मनीस आनी आजुनूय ते म्हाजेच आसात. सो म्हाका तेंच्या भितर डिफरन्सीस कांय ना आनी हेच्या फुडें आसचें ना. प्लस सगळे उरलेले सगळे पंच आहात, जेन्ना आमदार जालो तेन्ना म्हाजी आमदार म्हणून जबाबदारी आहा प्रत्येक पंचाक तेज्या वॉर्डाचेर डेव्हलपमेंट जावं इतर गोश्टी आहात ते तेज्या वांगडा घेवन तेंचे कितें इश्यूज आहा ते सॉल्व करपाचो प्रयत्न करता हांव. आयज मेरेन म्हाका दिसता जो पंच म्हाजे कडेन येयलो तो मागीर म्हाज्या पॅनलाचो आसूं किंवा नासूं, हांवें केन्ना तेका ना म्हणूंक ना, कित्याक ते रिप्रेजेंट आपल्या वॉर्डाक करता, हांव रिप्रेजेंट म्हाज्या कॉन्स्टिट्युन्सीक करता. कॉन्स्टिट्युन्सी म्हळ्यार प्रत्येक आसा तितके वॉर्ड कॉन्स्टिट्युन्सीन येतात. आतां जे खंयच्या वॉर्डाचेर एक कोण पंच ते रिप्रेजेंट करता जाल्यार डेफिनेटली त्या एरियेचे प्रत्येक बारीक बारीक इश्यूज आहात ते फुडें हाडूं शकतात आनी म्हाजे कडल्यान प्रॉब्लम सॉल्व करूं शकतात. त्या प्रमाणे आयज मेरेन 2.5 वर्सां हांव म्हाजें काम करता. आयज मांद्रे पंचायत जी आसा ती मांद्रे पंचायत तेंच्यांनी जेन्ना घडयले पंचायत घडयली ते म्हाज्या वांगडा येयले, म्हणजे म्हाज्या सपोर्टान येयले. सो आजुनूय ते म्हाज्याच वांगडा आसात. म्हाका दिसता फुडें ते आसतले आनी टोटल सगळे 11 पंच आहात जे पॅनलान नसले सुद्दां ते सुद्दां आपली कामां येवन घेवन करून वयताले. आनी आजून मेरेन हांव तेंच म्हणटा, 11 जाण आहात ते मांद्रे मतदार मांद्रे पंचायतीचे पंच मेंबर आहात आनी म्हाजी जबाबदारी आसता ती तांकां सपोर्ट आनी तांकां तेंच्या वॉर्डाचेर कितें इश्यूज आहा ते सॉल्व करपाची. आयज कितें जें घडलां नो कॉन्फिडन्स जाला ते इंटरनल तेंच्या भितर जी गोश्ट आहा तेतून हांव म्हाजी खंयच इंटरफियरन्स ना, हांवें कोणाक सांगूंक ना. जर कोणाक दिसता जाल्यार तेणी पॉयंट आवट करून दाखोवचें म्हाजें इंटरफियरन्स आसा म्हणून, कित्याक जो सरपंच आसलो तोय म्हाजो, पयलीं आसलो तोय म्हाजो, सो म्हाका तेचे भितर डिफरन्सीस कांय दवरपाची गरज ना. आनी एकूच भाई, आतां तुमी म्हटल्यात तशें तुमचे भितर कांय हात ना म्हणटा, पण काही वेळार तेंच्यांनी प्रेस घेतना तेंच्यांनी अशें म्हटलें की आमदार आसा आनी कितें आसा, हेचेर तुमी कितें उत्तर दितात तांकां? जेन्ना अशे इन्सिडंट जातात तेन्ना ऑटोमॅटिकली मायंडाचेर प्रेशर बिल्डअप जाता आनी वेगळे वेगळे विचार येतात आनी ते फ्रस्ट्रेशनाचेर ते उतरां भायर सरतात. सो ते सगळे प्रत्येक गोश्टी जर बारीक बारीक जर पर्सनली हांवें म्हाजेर घेवंक लागलो जाल्यार मागीर फुडें फुडले गोश्टी म्हणजे गांवचें डेव्हलपमेंट जावं किंवा तेंचे वाड्याचें डेव्हलप ते फुडें केन्ना चलचें ना. मागीर ती तेमां जातली, इश्यूज वाडटले. तेजे पेक्षा कितें जालें तें विसरपाचें, वांगडा रावन सगळ्यांनी वांगडा काम करपाचें. जर तेंच्यांनी म्हटलां आसत जाल्यार ते त्या टायमाचेर त्या सिच्युएशनाचेर म्हटलां आसत, पूण जेन्ना टायम वयतलो तेन्ना तांकां कळटलें कित्याक बाबा हेतून इंटरफियरन्स म्हाजें कांय ना. आनी प्रत्येक पंचायतीन हांव क्लियरली सांगना, आसा 9 पंचायती आमच्या आहा तितक्याय पंचायतीन सांगलेलें आहा तुमकां जाय तशी पंचायत करा, घडया आनी पंचायत तुमची तुमकां जाय तशी चलया. फक्त इतलेंच आहा की पंचायत जेन्ना घडयना लोकांक त्रास जायना अशें तुमी पळयात, कित्याक आमची जबाबदारी आसता पंचायत म्हणजे एंटायर गांवांत म्हणजे बारीक बारीक सामान्य लोकांची मदत करप, त्या प्रमाणे करपाचें. पूण आतां जर पंचायती आपणाक जाय तशें घडयतात उडयतात म्हणून तेतून म्हाजें इंटरफियरन्स कांय ना. ते पंच जो सरपंच बसता तेणी आपल्या पंचांक सांबाळचें आसता आनी जे पंच तेच्या वांगडा आसा तांकां तेंच्यांनी तेचेर विश्वास दवरपाचो आसता. हे तेंच्या भितरले इश्यूज आहात, हे म्हाजे भितरले इश्यूज ना.